Youth of GSB री जीएसबी सेवा मंडळाचे गणेशोत्सव सेलिब्रेशन्स तुमी पळयता आसाची. मस्त चंद विशय हांगा कसन म्हळ्यार, खंयचो तुमकां भितर येवचो जायना म्हळ्यार स्काय वॉका वेवस्था केला. भायर दखुनूची वयर दखून पळोवची एक वेवस्था तुमी आतां मुगेल मातशी पळयता आसाची. एक स्काय वॉक म्हळ्यार हें हांगा दखून वयर वचून, थंय दखून चमकून वचून तेकड दखून तुमकां देवालें दर्शन जाता. तें मागीर तुमकां त्या स्क्रिना वयर दिसता आसा, कशी एक देवालें दर्शन वयर दखून करता अशें म्हणून. थंय दखुनूची पांय पळोवन ते देवालें दर्शन घेताची. हांगा वयर दखूनूय येवचें तांणी भायर एक वेवस्था केला, एक्झीट पॉयंटा लागीं एक स्टेप्साचे. सो थंय दखून येवन हें देवालें एक दर्शन करताची. आनी नार्ल दिवचे वेवस्था केला. पुरो जनाक नार्लूय तांणी लायनार रब्बेल तेन्नाची मेळटा एक प्रसादा रुपेर जावन. ह्या एक स्काय वॉकाचे विशय आशिल्ले. असलेची मस्त सकट विशय जीएसबी सेवा मंडळान जाता आसता.